कोयराचेर आळाबंद हाडपाचे नदरेन 10 वॉर्डांनी दारादारात वचून कोयर एकठांय करपाचो निर्णय म्हापसा पालिकेन घेतला। परवाने मेळूंक नाशिल्ल्यान नव्या वेवसायीक इमारतीक 2 मजल्या वयर आनीक मजले काडपाचे परमिशनूय स्थगीत केला। म्हापसा पालिका मंडळाची बसका जाली। हे बसकेत 10 वॉर्डांनी दारादारांनी वचून कोयर एकठांय करपाचेर एकमत जालें। म्हापशेचे नितळसाणीचो प्रश्न बरोच चर्चेत आसा। तिचेर कावन्सिलरांनी कांय म्हत्वाचे निर्णय घेतले। वैयक्तीक मतभेद कुशीक दवरून नगरसेवकांनी काम केलें जाल्यार म्हापशेची उदरगत बरे तरेन जावं येता हो मुद्दो ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकारान अधोरेखीत केलो। जशें जे कायदेशीर आनी इलिगल जी कामां आमच्या म्युन्सिपालिटीन चलतात तशेंच आतांय कंटिन्यू जाली। आमी पळयलां की थोड्यो ज्यो बेनिफिशियल कामां आमची आसली ती ह्या म्युन्सिपालिटीन आमी पास करून घेतले। जशें की वॉर्ड नंबर 1 to 10 जे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन जावपाक जाय जे आमकां खूब गरजेचें आसा। आनी म्हापशाची जी आमी सामकी बुरशी लास्ट 2-3 वर्सां पळयता सामकी बुरशी परिस्थिती जाल्या ती इम्प्रूव करपाच्या खातीर हांव एक म्हणजे कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आमचे जे म्युन्सिपल इंजिनियर आसा आनी चेअरपर्सन आसा तशेंच जे बाकीचे आमचे जे सुपरवायझर आनी जे दिपाली जे इंजिनियर आसा एमी टू आनी जे आमचे ATO तेंच्यांनी वांगडा जावन जो टेंडर केला तितून फीश मार्केट, फ्लावर मार्केट तशेंच वेजिटेबल मार्केट आनी जे म्युन्सिपालिटीचे जे बिल्डींग आसा ते मेंटेनन्स करपाचे आनी क्लिनिनेस मेंटेन करपाचे सगळे वांगडा धरून एक जो टेंडर काडला त्या खातीर हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा। ते आमी युनिवर्सली पास केला। पण अशेंच दुसरे जे थोड्यो गोश्टी आसात जशें की वन टायम सेटलमेंट थोड्या मॅटरींनी करपाक जाय ते कित्याक ते फुडें दवरता म्हाका खबर ना। थोड्यो खुबशे लोक एप्लिकेशन घेवन येता म्युन्सिपालिटीन की आमचे जे ड्यूज आसा म्युन्सिपालिटी कडेन ते तेंच्यांनी घेवचे। पण जे आतां खूब वर्सां पेंडींग एप्लिकेशनां उरल्या कारणान खूब ड्यूज वाडलेले आसा। सो वन टायम सेटलमेंट करून तांकां एकदांचे प्रिमायसीस ते दिवन बिल्डिंगां जावं आपले बिजनस चालू करचे। हे क्यू कित्याक खातीर पेंडींग दवरता ते अजून उत्तर येना। आनी आयच्या मिटिंगेक अशें दिसून येयलें की खुबश्यो पर्सनल गोश्टी अननेसेसरी आमचे वायस चेअरपर्सन काडटा आपल्याच मदीं तेंचे खूब झगडो जाता। हे सगळे सायडीक दवरून जे म्युन्सिपालिटी आनी जे ह्या इन्स्टिट्यूशनाक फायदो जाता हे चिंतून एक्चुअली म्युन्सिपालिटीचे जे कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी काम करपाक आमी अशी मागणी केल्या की जे इलेक्ट्रिसिटी वॉटर आनी जे रोड्सचे जे मातशे दुर्लक्ष वॉर्डांनी जाला त्या खातीर PWDचे आनी जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जावं वॉटर आनी जे रोड्सचे सेक्शन्स आसा तेंची एक मिटींग घेवची। सो ते मिटींग घेतल्या मागीर जे थोडे एरियाज जितून उदीक सारकें येना जावं इलेक्ट्रिसिटी सारकी ना आनी रोड जे मेंटेन करपाक जाय ते ह्या 2-3 म्हयन्यां भितर मातशे रोड्स आनी जे पेंडींग कामां आसा ती कंप्लीट करून येवची म्हणून मागणी केली। पालिकेचे बसकेत कामगार भरती तशेंच पगार वाड आनी बेकायदेशीर बांदकामांचे मुद्दे चर्चेक येयले। पालिका कामगारांचो कॉन्ट्रॅक्ट सोंपला तो रिन्यू करिनासतना तेंचे कंटिन्युएशन चल्लां हाचेर गरमागरम चर्चा जाली। रिगार्डिंग द व्हेकल रिगार्डिंग अदर वर्क्स आनी म्हाका अशें दिसता आयच्या हितून सुद्दां जाल्लें आसा खुबश्यो गोश्टींचेर तेचें डिस्कशन जाल्लें आसा ऑब्जेक्शन जाल्लें आसा गेल्या फाटीचे जे नोकर भरतीचे हेचेर जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की प्रोसिजर आनी हे ते DMNसून तुमकां डायरेक्टली ते प्रकरण ते थंय पावल्ले आसले आनी ज्या पद्दतीन केल्लें आसा तेची उतरां म्युन्सिपालिटी कडेन येयल्ले आसले आनी ते जर बेकायदेशीर जर आसा म्हणून तेंच्यांनी जे आतां म्हणटात ते आतां जर तेचें करेक्शन करपा खातीर ज्यांच्यांनी विरोध केल्ले आसा ते सत्तेर आसा मग सत्तेर येतकूच तेचेर तेंच्यांनी कारवाय कित्याक केली ना। जर ते टोटल बेकायदेशीर आसले तर फेब्रुवारीन जेन्ना म्हाजो टर्म सोंपलो आनी हांवें हँडओवर केलें तेच्या उपरांत तेंच्यांनी तेचेर करेक्शनां करूंक जाय आसली। ते न करता आतां फुडें कंटिन्युएशन करून जर एक्सटेंशन दिलें हितून खंयचो कायदो येयलो आतां आनी खंयच्या बेसिसीर ताणें कायदेशीरपणान वावुरलें आनी जी कितें केल्ली आसली तेच्या अंडर खंयची गायडलायन्साच्या अंडर केल्ली आसा ते सगळें जाहीर आसा तेंच्यांनी प्रूव करचें आनी तेतून तेका टर्मिनेट करूंक जाय आसलें। टील टुडे वाय दे वर वेटिंग आनी आयचे जे आसा हे खंयच्या लिगल कायद्यान चल्लेले आसा की जेंचे प्रपोजल न करता कन्फर्मेशन न जाता तांकां एक्सटेंशनां दिली वयता तेंचे आतां ट्रान्सफरीचे हेचेर जे लीज आनी रिन्युवल आनी ट्रान्सफरीचे जे वेगळे मुद्दे आसले आतां जेंच्यांनी डॉक्युमेंटेशन सुद्दां दिवंक ना ते मागीर तेंनी दिवचे आनी इट हॅज बीन एक्सेप्टेड इन द मिटींग दिस इज सो नायस नो। सो हे म्हणटात कावन्सील आनी दीज आर द कावन्सिलचे जे डिसिजन आसात ते पदोपदी कशे बदलतात ते पळयात म्हणजे मनीस कोण आसा कोणाक कशें हॅरेस करपाचें हेचें अत्यंत ज्वलंत उदाहरण आसा। कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जो घेतलेलो आसा 6 जाणांचो तांचो कॉन्ट्रॅक्ट 2 म्हयन्या पयलीं सोंपलेलो आहा एक्सपायर जाल्लो आहा
तरी पूण हांगासर तांकां सॅलरी चालू आहा आनी ती कंटिन्यूइंग सर्वीस आसा. हांवें 2 म्हयन्या पयलीं एप्लिकेशन केल्लेलें तेंचेर कितें सांगपाचें म्हणून कोणूच रिप्लाय दिवंक ना. आनी जेन्ना तो टॉपीक हांगासर येयलो तेन्ना चेअरपर्सन आसतना मिटींग सोंपलें नासतना सगळे ऑफिसर उठून गेले. हेजे वयल्यान कळटा कितें तरी कोणाचो तरी पर्सनल बेनिफीट आहा हांगासर. एक तर चेअरपर्सनाचो आसूं शकता नाजाल्यार COचो आसूं शकता नाजाल्यार आनी कोणाचो तरी पर्सनल बेनिफीट आहा तांकां दवरपाचें हेजेर. इतकी कंप्लेंट दिवन आसून पासून इवन हांवें चीफ मिनिस्टराकूय दिल्ली आहा, DMAक दिल्लेली आहा, सगळ्याक इवन एकावंटंटाकूय दिल्लेली आहा. एकावंटंट पासून तांकां सॅलरी दिता. ही इलिगॅलिटी जी चालू आहा म्युन्सिपाल्टीन ती खंय तरी बंद जावची म्हणून हांवें हें एप्लिकेशन दिल्लें आहा. पूण म्हाका दिसना कोणा कडेनूच तेजी तेंच्यांनी दखल घेतलेली आहा आनी कोण हे इलिगॅलिटी बंद करपाचे हेतून ना.